हांव जाण आशिल्लो काणकोणकार म्हणटा ते व्हडले क्रांतिकारी. आमी सगळे पळयले काणकोणकार, हो प्रशांत, मोहनदास, संदेश प्रभुदेसाय, हे सगळे स्टुडंट टायमाचेर व्हडले लिडर. हांचे कडच्यान आमी शिकले की बाबा रिव्हॉल्युशनरी फॉरवर्ड म्हणटो कितें. रिव्हॉल्युशनरी म्हणटा हे रिव्हॉल्युशनरी न्ही, हे मर्सनरी, हे भाड्याचे बैल, हे कोणाचे कितें घेतल्या आनी आनी पार्टी केल्या आनी कांय ना. आनी वचून लंडनाक हांवें इतलेंच सांगलें की बाबा आमकां तुमचे पयशे नाका, आमकां तुमचो मोग जाय म्हूण. गोंयचे राखणदार तुमी म्हूण खरें. ते खूब तांकां दुखलें. आज चड गाळ्यो म्हाका पडटा ह्या दिसांनी. चड गाळ्यो पडप म्हळ्यार तुका सारको थर्मोमिटर लागप की बाबा हांकां दुखलां म्हणून. आनी हें दुखलां तें कितें? दुखलां तें ही बीजेपीची बी टीम जावपा खातीर. खंयच्याच ऑपोजिशनान कोणें कॅप्टनाक क्रिटिसायज करूंक ना. कांयचो गोंयकारपण म्हण तो पेपर पळय, एकूच आरजीचो प्रेसिडेंट हाका कॅप्टनाचेर टिका करता म्हळ्यार कितें ही बी टीम न्ही जाल्यार आनी कितें ही? आनी खंयची मताचें उलयता तूं? जे मनीस तो उलयता कोणा खातीर? ड्युअल सिटिझनशीप इशू म्हणटा तो आक्षे लागता काय लागना? शिरेगाव लागता काय लागना? आमदार कोण खंयच्या पार्टीचो आहा तुवें? आमदार आहा रिव्हॉल्युशनरी गोवन पार्टीचो. सगळ्यांत चड इशू जर लागता जाल्यार तो सांत आंद्रे मतदारसंघान लागता. तो इशू जर तो काडटा जाल्यार तूं ताचेर क्रिटिसायज करता? म्हळ्यार तुमकां तुमचे सारकें जें कितें मिटर खंयच्यान चालू आहा तो कळटा ना? सगळ्या जगाक कळिल्लो आहा मिटर खंय चालू आहा तो. आनी ताचे खातीर तांकां एक मत पडूंक जायना. एक मत तांकां पडप म्हळ्यार गोंयकारांची लाचारी आनी गोंयकारांची विचार करपाची सरणीच बंद जाल्या हें सर्टिफाय जाता.